नमस्कार. काल 70 हांगासर शिगमोत्सव जालो. आमी काल म्हटलेले की 70ची शिगमोत्सव कमिटी जी आसा तेंचें नियोजन सारकें ना. असोच काल एक प्रकार घडलो. शिगमोत्सव चालू आसतना 2 गटां मदीं मारहाण जाली. मारहाण इतली मोठी आसली की दुसऱ्या मनशान 2 गटांतल्या एका मनशान काडून एकट्याचेर कासाळे मारले आनी ताका सिरियसली इंजर्ड केलो. ताका उपचारा खातीर सीएचसी जी वाळपय आहा थंयसर व्हेलो. जेन्ना हो इन्सिडंट घडलो तेन्ना थंयसर कितलेशेच लोक आसलेले. तुमी पळयता ह्या व्हिडिओच्यान थंयसर पुलीसूय आसा. पुलिसाचे हात कितें बांदलेले आसले काय कितें हो एक मोठो प्रस्न पडटा. एकलोय त्या पुलीस ताका आडावपाचो प्रयत्न करिना. ज्या मनशाक 12-13 लोक मारता जाल्यार एकलोय पुलीस फुडें सरना. एकली बायल मनीस ताका आडावपाचो प्रयत्न करता. ती कोण ती आमी नकळो. काल शिगमोत्सव आसलो तेन्ना आमच्या वाळपय पुलीस स्टेशनाचो स्ट्रेंथ जो आसा तो 70 आसा. तो 40 पुलीस फोर्स डिप्लॉयड केल्लो. पुलीस डिप्लॉयड केलेले सगळे शिगमोत्सवाक आनी एक IRB प्लाटू आसलो. जाल्यार काल बाकीचे पुलीस गेले तरी खंय हो लोकांचो मोठो प्रस्न. जेन्ना ही घडणूक घडली तेन्ना थंयसर ऑर्गनायजर्स आसलेले कमिटीचे ते गेले तरी खंय. तांकां एकल्याकूय दिसूंक ना अशी हांगा झगडी जाता ती. तांच्या एकल्याकूय दिसूंक ना की 100क कॉल करचो आनी पुलिसाक आपोवचें. सगळे वाट पळयत आसले काय कितें. 70 शिगमोत्सव कमिटी जी आसा ती कितलीशींच वर्सां कमिटीचेर तेच लोक आसा. तांकां जर लोकांनी विचारलें अरे आमकां मिटींग खबरच ना म्हणून केन्ना जाली ती. ते सांगता पेपराचेर न्यूज येयलेली. केन्ना येयली रे ती न्यूज काय विचारले. अरे दुसऱ्या दिसा त्या दिसा येयलेली मिटींग आसा त्या दिसा. पेपर जर उगडून पळयता जाल्यार पेपरार बातमीच ना. लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपाचो प्रयत्न करतात काय कितें ही कमिटी हो एक दुसरो प्रस्न. काय ह्या लोकांक आपुणूच ह्या कमिटीचेर जाय बाकीचे दुसरे लोक नाका काय कितें होय प्रस्न पडटा. आतां फुडल्या शिगमोत्सवाक पळोवया कितें जाता तें. कमिटीचेर नवे लोक येतात काय परते आसात तशेंच. ही कमिटी जी आसा ती म्हाका जर खबर आसा ती प्रतापसिंग रावजी राणे जो आसा CM जेन्ना आसलो तेन्ना ही कमिटी आसलेली. आसा तशी आसा. ना भितर एकलो नवो मनीस. धन्यवाद.